जमल्या सौम्या मंदिर तुझ्या अर्गा दिवस उपकारा तुझ्या गीता गावन प्रणाम अर्पिता भले भेटून तुका वंदिता दिनपोणी आज तुका हरसिता दयामया तुझी नियाळता पातकी जिणी बोगोस मागता आदार करपा बेशा वाशेता जमल्या सौम्या मंदिर तुझ्या अर्गा दिवस उपकारा तुझ्या गीता गावन प्रणाम अर्पिता बली भेटून तुका वंदिता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो. पुनर्जीवन जेजू ते मोगाच्या भावान आणि भयणीनो आयच्या दिसा स्वामी आमकां ताची दया आनी शांती परत आमच्या काळजांनी वता. देविका कुलच्या फेस्ताक आमी तयारी करते आसा. आमकां ताची दया कितली मापान गरजेची म्हण आमी येदोळस आयकला. आमचे स्थकी आमी कितेंच न्हय, आमचे स्थकी आमी कितेंय करूंक जायना. जे कितेंय आमी करता जाल्यार ताचें मूळ आसा स्वामी जेजू क्रिस्त. ह्या बरोवशान आमी सदां काळ जियेता जाल्यार ताची काकुळतो चड आनी चड मापान आमी अनुभव करतले आनी त्या काकुळतेन आमी बरोवशान जिवंक आमकां साथ जातलें. त्या विसाच्या बलिदाना वेळार मागीर आमी त्याच ताचे कृपे बसोत आनी ताच्या काकुळते बसोत. एक घडीभर मावून रावया, आमची अस्कत काय वळखून घेवया. स्वामी मुखार आमी केल्लीं पातकां ह्या घडये वळखून घेवया. खालतेपणी सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर्पदेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गोड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच सांगपाक मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. काकू सोमिया काकू क्रिस्ता काकू क्रिस्ता काकू सोमिया काकू सोमिया काकू महिमा देवाकुसगी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्वरा देवा सर्दीच्या राया सर्वोद्वेगा देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैवा बापासो आम्ही तुका वाकता. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया
देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसला आमचे मागणे मानू घे कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थोया सर्गींच्या मोगाळ बापा हे पास्क बरबेन आमचे आसक्तकायेक तुवें आमकां घटायेचें वकात दिलाय आनी आत्मे बांदपासांतली आमकां सुटोवन तुजी कुशाल बरे स्वतंत्र भुरगें केल्याय तर आमकां तुज्या सर्गींच्या देण्यानी अदीक भर आनी जो संतोष संवसारांत तुवें आमकां फावो केलाय तोच सर्गार संपूर्ण भोगोवंक आमकां पावय आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणात जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक धमदूताची कृत्या पुस्तकांतले वाचप फेंतेकोस्ताच्या दिसा पेद्रून जुदेवा लागीं म्हळे तुमी खुर्सार मारिल्ल्या त्या जेजूक देवान सोमी आनी क्रिस्त केलो म्हूण इस्रायलाचे सगळे घराणे दुबाविवण जाणा जावं ही उतरां आयकतच तांची काळजां शिनलेले बरी जाली आनी पेद्रो लागीं आनी हेर धमदूता लागीं तांणी अशें विचारले भावानो तर आमी कितें करी जाय तवळ पेद्रून तांकां जाप दिली पाताक रडा आनी जिणी बदला आनी तुमचे मदले हरेकलो आपल्या पातकाचे भोगसणे जोडच्याक जेजू क्रिस्ताचे नांवी पवित्र स्नान घेव तवळ तुमकां पवित्र आत्म्याचे देणे मेळटले कित्याक तुमकांच म्हूण ही बासवणी केल्या तुमकां आनी तुमच्या भुरग्यांक आनी पयस आशिल्ल्या समेस्तांक म्हूण ती केल्या जाका सर्वेस्पोर आमचो देव आपोवणे दिता त्या हरेकल्यांक म्हूण ती केल्या ह्या आनी हेर सबार उतरांनी पेद्रून तांकां रुजवात दिवंक पळयले आनी हे नश्टे संतती थावन तुमकांच बचाव करा म्हणून तांकां उलो दिलो उपरांत ताचे उतर मानून घेतलेल्यांक पवित्र स्नान दिले सुमार 3000 जण त्या दिसा तांच्या मेळान दाखल जाले देवाचे उतार हे पृथ्वी सगळे सर्वेस्पराचे विश्वासी जगणे भरल्या पृथ्वी सगळे सर्वेस्पराचे विश्वासी जगणे भरल्या पृथ्वी सगळे सर्वेस्पराचे विश्वासी जगणे भरल्या सर्वेस्पराचे उतर खरेंच खरे सगळी ताची कर्तुवा विश्वासी पोणाची न्यायनिती सो सर्वेस्पोर मोग करता ताच्या विश्वासी मोगान संसार सगलो भरला पृथ्वी सगळे सर्वेस्पराचे विश्वासी
जतनीन भरल्या. सर्वेस्पोर जाल्यार आपली भयाभक्त आसेल यांची, आपल्या विश्वासी मोगाची बरबसलेल्याचेर जतनीन नदर घालता. तोच तांकां मरणांतली निवारता. दुकाळाच्या काळार तासूची वाटायता. पृथ्वी सरली सर्वेस्पराचे विश्वासी जतनीन भरल्या. आमी सर्वेस्पोराची वाट पळेवनच आसा. तू आमचो आदार आनी आमची डाळ. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्पोरा, तशी आमचेर देवू तुजी दया. पृथ्वी सरली सर्वेस्पराचे विश्वासी जतनीन भरल्या. पृथ्वी सरली सर्वेस्पराचे विश्वासी जतनीन भरल्या. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. दीस हो आयचो सर्वेस्परान केल्लो संतोष उल्हास तर आमी बघया. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्याही सवे आसो. साजुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. तवळ मोरी फोंडा भायर रावून रडताली. रडत तिणें बागोवन फोंडा भितर तीण पळयतना धवे न्हेसले दोग देवदूत जेजूची कूड दवरलेले सुवातेर एकलो माथ्या लागीं आनी एकलो पांयां कडेन बसून आसलेले तिणें देखले. ते तिका म्हणाले, बाये तूं कित्याक रडताय? तिणें जाप दिली, कित्याक म्हळ्यार म्हज्या सोमयाक ताणीं काडून व्हेला. ताका ताणीं खंय दवरला म्हण हांव नेणा. इतलें म्हणून ती पाटी घुंवतना जेजू थंय उबो आसलो तिका दिसलो. पूण तो जेजू म्हण तिका कळ्ळें ना. बाये तूं कित्याक रडताय? कोणाक सोदताय? म्हणून जेजून तिका विचारलें. तो माली म्हण लेकून ती ताच्या लागीं म्हणाली, सैबा तुवें ताका काडून व्हेलाय जाल्यार ताका खंय दवरलाय म्हूण सांग, हांव ताका व्हरून वेतां. तितल्यान जेजू तिका मोरये म्हणालो. ती ताचे थंय घुंवून म्हणाली, रब्बोनी. सुदेवांचे भाशेन तशें म्हळ्यार मेस्त्री म्हण अर्थ. जेजू तिका सांगी लागलो, म्हाका तूं धਰਨ रावा नाका. हांवें येदोळ बापा सरशीं सोडून वचूंक जाय, पूण तूं तुज्या भावा सरशीं वचून म्हज्या बापा लागीं आनी तुमच्या बापा लागीं, म्हज्या देवा लागीं आनी तुमच्या देवा लागीं हांव सोडून वेतां म्हणून तांकां सांग. मगदलाच्या मरयेन वचून आपणे थम्यान देखना आनी ताणें आपणाक अशें अशें सांगलां म्हणून शिसांक कळयलें. देवाचें उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. पुनर्जीवन जेजू ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो,
आयचो वांजेल जुआंवचो वांजेल अध्याय 20. आनी आमी आत्तां आयकलें जेजूच्या जिवंतपणाक जुआंव एक साक्ष वापरता. कोणाची साक्ष? मगदलाच्या मरियेची साक्ष जो देवाच्या त्या काळार एका स्त्रियेची साक्ष जेजू वापरन आपणाचे जिवंतपण सगळ्यांक सांगचे बरें करता. तुमकां कळीत आसा जुदेवाच्या त्या संवसारांत जेजूच्या काळार एका स्त्रियेची साक्ष बिलकुल लेखाक नातल्ली. कित्याक तुमी पळयता जाल्यार 5,000 लोकांक वोंड्या मासले वाडल्ल्या वेळार थंयसर कितले जाण आसले बरयला? कितले जाण? 5,000? कितले? 5,000 दादलेच जातीत. स्त्रियो लेखाक नात, वर्गी नात. म्हळ्यार जुदेवाच्या काळार स्त्रियांक आनी भुरग्यांक तितलो व्हडलो कांय मान नातलो. मात्र न्ही ताणें कितेंय साक्ष सांगची आसल्यार ती कोणी पाती नातले. आनी जेजू असली एक साक्ष इतलो व्हडलो मिस्तेर व्हडलो गोट संवसाराक कळोवच्याक वापरता. मरियेची साक्ष. पळया मोगाच्या भावांनी भयणीनो, कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत सांत पावल सांगता एक उतर, पयलो अध्याय 20 आनी 7वी ओळ. सांत पावल सांगता संवसार पिशें म्हण लेखता तें देवान विंसून काडलें. संवसार खंयचे लजेचें खंयचें पिशेंपण म्हणटा तेंच देव विंसून काडटा. थोडे फावटी आमी चिंतूंक पुरो, आमच्या घरांतलीं भाव भयणी याजक जावन वा सिस्टर जावन पयशिल्ल्या खंयच्या गांवांनी वचून शुभ अर्थ प्रगट करची गरज आसा की आयच्या काळार. आज AI संवसार म्हणटा, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आनी इलेक्ट्रॉनीक मिडिया भोव वर्त्या बापान बळान तें प्रसार जाता आसा. हर एक खबर तुमकां वॉट्सॅपार येता. कालच्या दिसा पाप साहेब सोरोन सकाळीं तो सोरोन थोड्याच घडयांनी हर एकल्याच्या मोबायलाक पाप साहेब सरला म्हण कळोवन जालें सगळ्या संवसाराच्या कोणशाक. तर इतलें एडवान्समेंट आसतना आमचे घरांतले हांगा तावन खंयच्याय संवसाराच्या पंथाक वचून जेजूची शुभ वार्ता प्रगट करचे तसली गरज आसा की आज मिडिया आसा सुलाभेन जेजूची शुभ वार्ता प्रगट करयेत. वा देवान खंयच्याय एका नवार्थीक मनशाक विंसून काडयेत. जावंक पुरो आमच्या देशाचो मुखेलमंत्री वा प्रधानी जावंक पुरो, अध्यक्ष जावंक पुरो, वा कोणी एकलो फिल्माचो स्टार जावंक पुरो, कोणी एक बरो खेळगडी जावंक पुरो नवार्थीक, तांकांच देवान विंसले जाल्यार तांकां आयकोवचे कितले जण आसात, कितले जण तांकां फॉलो करतात. आनी तांणी जर जेजूची शुभ वार्ता सांगूंक सुरू केलें जाल्यार कितले जण जेजू सरशी येते नात, खंडीत येतात. पूण सांग पावलो कोरिंथकारांत थंय गेल्ल्या वेळार थंयचो लोकी चड करून जाणवयाचें कितें आसा तें पाती येतलो. कोण हें सांगता गी म्हणल्यार पाती येतलो, वो पावल सांगता गी वा आनी कोण एक कांय नांव नातलो हें सांगता गी तें बिलकुल पाती येनातलें. जर देवान नवार्थीक मनशाक कोणाक जाणवय आसा, इन्फ्लुएन्स आसा, अधिकार आसा, पयशे आसा तसल्यांक देवान विंसून काडन ताची शुभ वार्ता प्रगट करूंक वापरलें जाल्यार खंडीत जावन मस्त वेगान, मस्त प्रभावीक रितीन आनी मस्त बळादीक जावन देवाचें उतर प्रगट जाते आसलें. पूण एक प्रॉब्लेम जाता कितें म्हळ्यार त्या वेळार देवाची सकत तांतू दिसता गे म्हणलें एक सवाल. थंय जर पयशे आसात, बोळ आसा, नांव आसा मनशाचें आनी ताच्या पयशां खातीर, ताच्या अधिकारा खातीर, ताच्या बळा खातीर लोक तकलीफां घालून आयकतलो. आनी भियान म्हणले बरें थोडे फावटी जेजूक पाटलाव करता म्हणून की म्हणटात. पण थंयसर नीज जावन देवाची कृपा, देवाचें बळ आनी देवाची पदवी अनुभव करूंक जातली गी म्हणलें एक सवाल. देखून जेजू
जायते बोटी कोणे नाकात म्हण सोडले, गरजेचे नात म्हण सोडले, कांय उपकाराक नात म्हण सोडले, तसल्यांक मुखार हाडता आनी तांच्या मुखांतर देव आमचो कितलो मोग करता म्हण दाखोवंक प्रयत्न करता. सांग पावल म्हणटा जेजून कुरीस घेतलो. कुर्सा विशयांत रोमागरांक, हेब्रेव घरांक वा खंयच्याय संवसाराच्या कोणशांनी आसचे खंयच्याय लोकांक कुरीस एक बरो संकेत न्हय, एक पिशेपण अर्थ नातले. कित्या खातीर एका मनशान कुर्सार मरोंक जाय, कित्या खातीर ताणें लालिसायेचें मरण मरोंक जाय. आनी सांग पावल म्हणटा हेंच पिशेपण जेजून केलें, हेंच पिशेपण देवान आदारलें. कित्याक म्हळ्यार देवाचें पिशेपण मनशाच्या जाणवाये प्रास कितल्याकी वर्तें. देवाचें पिशेपण आमच्या अधिकारा पास कितल्याकी वर्तें. कित्याक थंयसर ताची पदवी प्रगट जाता, थंयसर ताचें बळ, ताची महिमा प्रगट जाता. मनशाची जाणवाई, मनशाचें बळ वापरले वेळार कितें जाता. हाका उदाहरण जावन आमी कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत 1 अध्याय 2 आनी 3 अध्याय वाचल्यार आमकां कळटा. थंयसर पयलें पावल गेल्लो, पावलोन थोड्यांक बाप्तिस्म दिलो. ताचे उपरांत आपोलो म्हणलो एकलो गेलो शिस, ताणें बाप्तिस्म दिलो. ताचे उपरांत केफास म्हणलो एकलो गेलो, ताणें बाप्तिस्म दिलें. आनी आतां तांचे मदें कितें जालें म्हळ्यार थोडे म्हणूंक लागले आमी सांव पावलूचे, कित्याक म्हळ्यार ताणें आमकां, तो आमचो बापूय, ताणें आमकां पवित्र स्नान दिलां. आनी थोडे म्हणूंक लागले आमी पावलूचे न्हय, आमी केफासाचे, आमी आपोलोचे. सांव पावल हें पळयता आनी म्हणटा तुमचे खातीर कोण मेल्लो आसा सांगा. सांव पावल मेला गी, आपोलो मेला गी, वा केफास मेला. कशें तें तुमी आमी आपोलोचे, आमी पावलोचे, आमी केफासाचे म्हणा तुमच्या मदें विंगड जाल्यात. तुमकां पवित्र स्नान सांव पावलोच्या नांवान दिल्लें गी, केफासाच्या नांवान दिल्लें गी, आपोलोच्या नांवान दिल्लें गी, वा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान दिल्लें. मनशाची जाणवाई, मनशाचें बळ खंयसर चड आनी चड आमकां दिश्टीक पडटा. थंयसर विंगड विंगड जावचें आमी पळयता, चड आनी चड विंगड जावचें पळयता. कित्याक म्हळ्यार मनशाची जाणवाई चड करून स्वार्थी जावन आसता, मनशाचें बळ स्वार्थी जावन आसता. आनी खंयसर मनशाचें बळ आनी जाणवाई चडता थंयसर विंगडपण आनी पंगड जावंक सुरू जातात. कित्याक म्हळ्यार सक्कडी तांचे राज बांदूंक सुरू करता शिवाय देवाचें राज बांदून येना, क्रिस्ताचें राज बांदून येना. देखून आमी आमच्या दोळ्या मुखार जायत्यो सक्ती करतना आमी पळोवंक जाय, ह्या विशयांत इल्लीशी जागृताय घेवंक जाय. कित्याक म्हळ्यार आमच्या खातीर मेल्लो आसा जाल्यार जेजू क्रिस्त मात्र, आमकां पवित्र स्नान मेळ्ळां जाल्यार तें बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे मात्र. ताचे भायर कोणीय ह्या संवसारांत येवं दी, कितलोय व्हडलो येवं दी, कितलो व्हडलो प्रसंगदार येवं दी, कितले व्हडलें आजापात करूं दी, कितलो व्हडलो शर्मावतो दिवं दी, कितेंय करूं दी, कशेंय जावं दी, पूण आमी आमची लॉयल्टी कितें आसा, आमचो संबंद कितें आसा तो सोम्यातय आसचो. त्या देखून हांव त्या ब्रदर असो, ह्या पाद्र्या असो, हांव पडटा असो, हांव इशिलो, हांव तेशिलो, बिलकूल आमच्या तोंडांत येवंक नजो. कित्याक म्हळ्यार सक्कडी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान प्रगट करतात, सक्कडी देवाचें राज प्रगट करून प्रयत्न करतात. सुटल्यार कोणीय मनीस ह्या संवसारांत क्रिस्तावान वटलो ना. देखून जें कितें सांव पावलोच्या टायमार जालें तें आमच्या टायमार जायत. आमी सुकून पडोंक पुरो. खंयची जाणवाई मनशाची गी, खंयचें बळ मनशाचें गी, खंयची सकत मनशाची गी, कोण आजाप करता, कोण बरें शर्माव दिवंक शकता, बरें शर्माव दिवंक शकता, कोणाक खंयसर गेल्यार खंयसर बरें गुण जावयेत, हे हाचेर आमचें मन न्हय. आमचें मन आसा कुर्साचेर, सोम्याचेर. आनी तें सोडून आमी खंयसर इशें तिशेन घुवंक लागल्या जाल्यार आमच्या बाबर्थाचेर आमी एक सवाल करूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार हांव कोणाक फॉलो करता आसा, त्या मनशाक, ह्या मनशाक, थंयच्या मनशाक, हांगाच्या मनशाक, आनी कोणाक न्हय. आमी पाटलाव करचो सोम्या जेजू क्रिस्ताक मात्र. कोणीय येवं दी, कितलेय जण येवं दी, कितलेय जण शुभ अर्थ प्रगट करूं दी, आमी आयकोवया, आमी या आयकोवया, पूण पाटी येवन बायबल वाचया. कित्याक थंयसर आसा देवाचें उतर. जें कितें हांव हांगासर सांगता तें तुमी वात्यानांतले रिवडना, देवाचें उतर तुमी वाचा. कित्याक म्हज्या उतरान थोड्यो बोटी सुकी आसतात, हांवें सांगच्या बराबर थोड्यो बोटी सुकी सांगून वचत,
पूण देवाचें उतर सुखी जायना, देवाचें उतर फट मारिना. कित्याक तुमी खंयसर युट्यूबार कितें आयकतात, खंयच्या रेतीरेक वेतात, तुमकां डावट्स आसात, पाती येया, देवाचें उतर वसा. कित्याक हें देवाचें उतर सोम्याचें उतर. आनी सोम्याचें उतर आमकां गुण करता. सोम्याचें उतर आमकां सर्गींच्या राजा कुशीन व्हरून पावयता. मनशाची सणवाय, मनशाची पदवी, मनशाचो अधिकार जायते बोटी सर्गींच्या राजांत आमकां वेगळें वचूंक जायते बोटी कारण जायत. पूण सोम्याचें उतर तशें जावचें ना. सोम्याचें उतर तुमी वाचा, तुमी मागणें करा, तुमी सोम्याचेर भरवंस दवरा. आमी बैलांचेर दवरल्यार पावना, हेरांचेर दवरल्यार पावना, बाकीच्याचेर दवरल्यार पावना. हो म्हाका गुण करता, हो म्हजे वचत मागता ना. तूं मागूंक सुरू कर. तुज्या घरान तूं मागणें सुरू कर. तुज्या घरान तूं देवाचें उतर वाच. तुज्या घरान तूं ह्या उतराचेर वाचलेल्या उतराचेर भावार्थ दवर. हाचेर कितें सड्डी मारचो गरज ना. कित्याक देवाचें उतर हें, देवाचें उतर म्हणल्या उपरांत आमी ताच्या विशयांत चिंतून हांवें सांगलें सारकें गी, ताणें सांगलें सारकें गी, आनी कोणें सांगलें सारकें गी, ह्या विशयांत तकली उण करच्या बदलाक देवाचें उतर आसा तशें हांव पातयेवंक तयार आसा गी म्हणल्यार भोव गरजेचें. तूं पातयेताय गी, तो ब्रदर पातयेता, तो पात्र्या पातयेता, आनी कोण पातयेता, तूं पातयेवचें गरजेचें. देखून तूं मागणें कर, तूं देवाचें उतर वाच, तूं देवाच्या उतराचेर भरोसो दवर. आनी तुकाय सोमी चड आनी चड मापान ताची सकत आनी बळ दितलो. देवाचें उतर समजूंक, तें उतरावंक आनी त्या प्रमाणे जियोंक. आनी साध्य तर देवाची खुशी जाल्यार तुकाय आजाब करची पदवी तो दिता. कित्याक पदवी आजाब करची पदवी कोणा एकल्याक दोगांक न्हय, हर एकल्याकय जर बैजे म्हणटा जायते बोटी हर एकल्यानी पवित्र आत्मा जोडलो जाल्यार, हर एकलो देवाचें उतर परगट केल्लें जाल्यार कितलें बरें जाता ह्या संवसारांत. एकलो दोग न्हय, हर एकले आमी जाल्लें जाल्यार कितलें बरें आसतें. हें जावन आसा जी आमची आशा, ही जावन आसा जी आमचें कितेंय आमकां जोडूंक जाय जाल्यार ही जावन आसा जे देवाची काकूळट, ताचो मोग आमी अनुभव करूंक जाय. हो मोग दिसान दिसान भोग करच्याक आमकां जेजू आमच्या सांगाता आसा. पुनर्जीवन जाल्लो जेजू आमच्या सांगाता आसा. ताचें समाधान, ताची शांती आमच्या सांगाता आसा. देखून तो केदींच आमकां सोडून घालिना. हर एका दिसा तूं दिंबेर पडल्या वेळार देव तुकाय आयकता एवढा सोरचें. तूं दिंबेर पडोवन हात उबारून ताच्या लागीं मागल्या वेळार तो तुका आयकता, तुजो ताळो आयकता, तुवें मागलें तो दिता. तुका भावार्थ आसा जाल्यार मात्र तुज्या भावार्थाचेर काम कर, तुज्या मागण्याच्या जिविताचेर काम कर आनी तुज्या बऱ्या जिविताचेर काम कर. स्वामी तुजे सांगाताय रावतलो, तुकाय आशिर्वादांनी भरतलो. आमी एका मनान एका काळजान संगता मेळ्ळ्या वाचता आमची मागणी आतां समय मुखार उबारया. सर्गींच्या बाप्पा, पवित्र सभा चलोवन व्हरच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पापा साहेबाक, गवळी बापाक, याजकाक, धार्मिकाक राख आनी सांबाळ. तांच्या वावरान तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राजकारभारांनी सतानितीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक भ्रश्टाचार, अनित, अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्याच्या गरजाक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवा जाणांनी संवसारी आनी लौकीक संगतीक बोलोवन तांची जिणी होगडानाशे बगार तुज्या पुता जेजूच्या सुवार्थेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत कर. सर्गीचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बळ दी म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. हांगासर जमल्ल्या तुज्या मोगाळ संता सांत अंतोनीच्या भक्तीकाचेर तुजे दयाळ दिश्ट घाल. तांची मागणी आनी तेसावां, तांचे खन बेजाराय आनी काळजाचे हास्कार सुस्कार हाडून ह्या पुणशेताक आयिल्ल्यात तांची आशा अपेक्षा सुफळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी भर म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. शारिरीक आनी मोतीच्या पिडेन कश्टाच्या सर पिडेस्ताचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सर पिडे शिडेंतले तांकां निवार म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या पुणशेताच्या अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितीन आदार दिल्ल्याचेर आनी उदार मनाच्या दानीचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी शेंबरांनी तांकां पाटी दी. फुडें जावंक आसची सर बरी कामां शेवटाक पावय म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. भो मोगाळ बापा तुका आमी अर्गां दिता. आज तुज्या उतरां मुखार आमकां जायत्या मापान तुजी जडवाई, तुजी सकत आमकां दिलाय. त्याच प्रमाणे आतां आमी तुज्या मुखार उबारल्या ती मागणी देन मारून घे आनी आमकां तुज्या कृपेन आनी देण्यानी बर.
ह्या बी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. हाडून आयल्या काणिकांची दयाळ मोगा बापा, बाकी वडतरी आयल्या वे घरी काणी करपू तुका. वाय नुडो तुका बेटो दिता, काळजाचो वासम पिता. स्वीकार कर सौम्या म्हाका, ओ तामचे कुरपे बेसा, ओ तामचे कुरपे बेसा. वाय नुडो तुका बेटो दिता, काळजाचो वासम पिता. स्वीकार कर सौम्या म्हाका, ओ तामचे कुरपे बेसा, ओ तामचे कुरपे बेसा. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचे हे बलिदान सर्व पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तुझ्या कुटुंबाचें बलिदान कनवळायेन आनी मानून घे. तुवें आमकां फावो केल्या ती देणी आमी विबाडिना जावच्याक आनी सर्गीचें सूख आमी सोडूंक पावच्याक तूं आमकां राख आनी सांबाळ. ही आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमच्या सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाकणूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पुढादी करून ह्या उत्तम दिसा तुजे महिमेची किर्ती आनी वाकणी वर्त्या दबाजान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. तोच तो तुलोप निरापराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मोकार. दळबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय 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 जय, ओ सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका जय, ओ सर्गी तुका जय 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 जय, ओ सर्गी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची.
तेच पर्यंत जेवण जातस ताणें कांच घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हे रगत पातकांचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे वसोक आनी समेस्त मनशां वसो तें वरवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. Babarta sogot purgatoria. जेजू तुझे मारा आम्ही समरंता तुझे पुन्हा जीवनपण आम्ही परगता तुझ्या येण्या सौम्या जेजू आम्ही अत्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत आसूं म्हणटो आनी ही सर्वणाची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी जेराल्ड आयजक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकार मरिया देवाचे माये संगाती भगवंत जजे तुजो पती भगवंत धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणात सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुमयान शिकिल्ले मागणे सांगाता म्हणून म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येव तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडो दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान आत्रेक आमकां तुज्या उदारका कुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवाडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. तुमच्या सोय आसूं. एकामेका सुमयाची शांती वांटून घेवया. देवाची शेळिये संसाराचे पाप काढतले आमची काकुळट कर.
देवाची शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकोट कर देवाची शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमका शांती दे आमका शांती दे पळया ही जावन आसा देवाची शेळी सगळ्या संसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सगळीं सुभागी सुमिया ते म्हणजे भितर येवचे म्हाका फवना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली तुझ्या मुगान सौम्या कर्जा येता तुका म्हाका दिवो जिणी नंदन करता स्वागत मोगा सौम्या काळजान येमो माता म्हाकाच तुका दिवू तुजे तयेक जाता स्वागत मोगा सौमिया काळजान येमो माता म्हाकाच तुका दिवू तुजे तयेक जाता काणा तुझ्या पोस्ता कुरपे झरला बयता सुकून गेल्या शेळ्या गोपा पाटी घेता प्रार्थोया प्रितीच्या बापा प्राजिता काळांत काळजांच्या त्रेगांनी खतखतीत मागण्यांनी आनी कुडी आत्म्याचे दंडोवणेन आमच्या आदल्या पातकी सालेंक आमी पाठ केल्या आनी आत्म्यानी तळ जावन पासकाची परब आमी संभ्रमल्या पुनर्जीवन जाल्ल्या तुज्या पुताची कोडरेगत आमी आतांच घेतल्यांत तांच्या बोळान नवे रचण्याची म्हणजे तुज्या खऱ्या भुरग्यांची साल आमी आमचे जिणेन सांबाळीशें कर जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो आमेन वचून याद क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडटा Alleluia, Alleluia. देवाचे ओडुपकार Alleluia, Alleluia.
पास्का फेस्ताच्या आठवड्यांत आमी आसां. तुमकां सोमेस्तांक सांत आंतोनीच्या भक्तिकांक बरें पास्काचें फेस्त हांव मागतां. पुनर्जीवन क्रिस्तान हाडलेलें शांत समाधान तुमचेर, तुमच्या कुटुंबांचेर, तुमच्या घराण्यांचेर सदांच राजवर चलो. आयच्या दिसा ह्या देवास्पणांक ह्या पोंतळाक आयिल्ल्या तुमकां सोमेस्तांक पयल्यान पयलें हांव मोगाचो स्वागत मागतां. ह्या पोंतळाक सुमार 350 वर्सांची चरित्र आसा आनी तोवळतावन ह्या दिसा वरेग सांत आंतोनीचे विनवणेन देवाचो व्हड आधार ह्या पोंतळाक येवच्या भक्तिकांक लाभलेलो आसा. आयच्या दिसा ह्याच विश्वासान ह्याच भरवशान ह्या पोंतळाक आयिल्ल्या तुमकांय सांत आंतोनीचो विनवणेचो आधार फावो जावन दी आनी ताच्या विनवणेच्या आधारान जें कितें तुमी आयच्या दिसा मागलां, जो कितें आधार तुमी विचारला तो तुमकां व्हड मापान फावो जावन दी आनी ज्या कोणा खातीर तुमी मागलां तांकांय देवातावन भरपूर कृपे आशिर्वादां मेळोवन दी म्हणून हांव मागतां. आनी सांगाता म्हज्या दिसपडत्या मागण्या वेळार तुमच्या पासत मागतलो म्हणून म्हजी मागणी तुमकां बसयतां. ह्या पोन शेतांत हर एका मंगळारा सांत आंतोनीची नोवेनां सांत. नोवेनांच्या दिसा सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंताचें आराधन, 11 वरार मीस, उपरांत नोवेन आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण. हर एका आयतारा सकाळीं 10:30 वरार हांगासर मीस आसा. हप्त्या मदें ह्या मंगळारांचें ह्या पोंतळाक भेट दिवंक कोणाक असाध्य जाता तांकां आयताराच्या मिसांत वांटो घेवंक अवकाश आसा. ह्या पोन शेतांत हेर सवाय मेळटा. भुरग्यांक तशेंच कुटुंबांचेर वांजेल रजार, आत्मीक समालोचन आनी कुमसारां ही सेवा हप्त्या मदें गरज आसलेल्यांनी फोना मुखांतर सुरवेस कळोवन येवच्याक विनंती आसा. हप्त्या मदें कुटुंबा समेत ह्या पंगड जावन येतेल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार जगती मांडावळ आमी घालतल्या. ह्या पोन शेतांत धर्मीक वस्तूंचें स्टॉल आसा. पवित्र उदक, तेल, दुंप, कोंतां, बेंतिण्यो, सांत आंतोनीच्यो ल्हान इमाज्यो, जेजूची सुवार्थ बूक, बायबल डायरी, वाती आनी हेर जायत्यो वस्तू हांगासर मेळटात. धर्मीक वस्तूंची तुमकां गरज आसा जाल्यार मिसा उपरांत ह्या जेवणा उपरांत स्टॉलाक भेट दियात. मिसान दिवंक कोणायगे आसान जाल्यार दफ्तरांत मिसा आमी घेता. नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300. नोवेनांच्या दिसा मुद्दम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500. हर एका मंगळारा भक्तिकांक दिवच्या जेवणाक प्रयोजक रावंक अवकाश आसा. रुपये 8000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रयोजक रावयेत. तांके प्रमाणे ताच्या सर या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतीत तुमी आधार दिवयेत. ह्या पोन शेतांत जायती अभिवृद्धी जावंक आसा. हे दिशेन अभिवृद्धीची एक योजना आमी हातीन घेता. हे दिशेन हातीन घेतलें पयलें योजन आसा निर्गतिकांच्या आसऱ्याचें योजन. हें पंथा पावोन निर्गतिकांक फुंक्याक वस्ती आनी जेवण दिवंक आमी आशेता. आमी हातीन धरलें काकुळतीचें वर्तें काम पंथा पावोवंक तुमचे कुमकेचो आदार आमी विचारता. तुमचें दान ल्हान या व्हड तें दफ्तरांत आमी घेता. ह्या योजनाचो विवर आटापचे मनावी पत्रां स्टॉलांत मेळटात. तीं घेवन विवर जोडयेत. हेरांकी दिवन ह्या योजना खातीर हेरां तावनी दान एकठांय करून तुमी आमकां आधार दिवयेत. आयचे देवस्तुतेंत आधार दिल्ल्या, वासाप वाचल्या, बावटाची प्रार्थना वाचल्या आनी हेर रितीन कुमोग केल्ल्या हर एकल्याचो हांव उपकार बावरतां. तुमकां देव बरें करूं. प्रमुख जावन संगीत दिल्ल्या लॉयड रेबेरो गंगोळ्ळी आसो आनी आयच्या दिसा गायनांत कुमोग केल्ल्या गायनाक रावलेल्या सान्यांचो आनी तशेंच हे रितीनी ह्या पोंतळार ल्हान या व्हड सेवा दिवच्या बऱ्या मनाच्या हर एका व्यक्तीचो हांव उपकार बावरतां. तुमकां देव बरें करूं. सांत आंतोनीचे विनवणेन देवाचे भरपूर आशिर्वादां तुमकां फावो जावं. येवच्या म्हयन्यांत जुनाचे 13 तारीखेर शुक्रारा ह्या पोंतळार सांत आंतोनीची वार्षिक महापरब आमी व्हड
संभ्रमान आचरण करता. आतांच तुमकां ह्या फेस्ताक हांव आपोवणें दितां. हो दीस अमानत करून दवरात आनी तुमच्या कुटुंबा समेत ह्या फेस्तांत भागीदारां जावन सांत आंतोनी मुखांतर देवान फावो केल्ल्या उपकारांक अर्गां दियात. आमी जुबल्यावाच्या वर्सा आसा आनी जुबल्यावाच्या वर्साचो आत्मीक भाग जावन आमकां पोंतळांची भेट करूंक आपोवणें दिल्लें आसा. हें पोंतळ असल्या भेटेक सदांच उक्तें आसा म्हणून तुमकां आमी तिळसिता आनी ह्या वार्षिक पैणांक ह्या जुबल्यावाच्या वर्सा तुमकां आमी वत्तायेचें मोगाचें आपोवणें आमी दिता. जुनाच्या 13 तारखेर जावचे परबेक कोणायकी मुर्दोम दिवंक आसा जाल्यार दान दिवंक आसा जाल्यार या कितेंय प्रयोजक रावोंक आसा जाल्यार तुमी आमकां दफ्तरांत मेळयेत. आयच्या दिसा हांगासर येवन आराधन सोलून व्हरून आमकां मागोवंक कुमोक केल्ले आनी सांगाता हे मिसाचें बलिदान भेटोवन आमचे अर्ग स्तुती आनी सांगाता आमची मागणी देवाक उबारूंक आमकां आधार दिल्ले जावन आसात मानादीक बाप जोसी सिद्धकट्टे कार्मेलीत याजक प्रस्तुत कटकेरे हांगासर बाळोक जेजूच्या पोन तळार तांची सेवा ते दिवन आसात. आयच्या दिसा आपोवण्यांक पाळो दिवन हांगासर येवन ही आत्मीक सेवा तुमकां समेस्तांक लाभाशी केल्ल्या खातीर तुमच्या समेस्तांच्या नांवान हांव तांचो उपकार भोवरतां. तांच्या धर्मीक जिण्यांच्या वावरांत तांच्या मिसावांत तांकां देव स रितींनी आधार दिवन दी, बेसावांनी बरोवन दी आनी तांच्या मिसावांचो फळ पवित्र सभेक उदंड मापान फावो करून दी म्हणून हांव मागतां. फादर तुमकां पोंतळाच्या भक्तिकांच्या नांवान देव बरें करूं. पापा फ्रांसीस देवादीन जाला ताचे पासत आमच्या दिसपट्ट्या मागण्यांत प्रमुख जावन आमचो सांजेचो तेज करता आसतना ताच्या पासत मागोवंक हांव उलो दितां. आनी सांगाता पापा फ्रांसीसाचें निके पोंचें तें सगळें सेरेमनी जाल्या उपरांत नव्या पापाची विंसोवन आमकां आसतली. देव ताचे व्हड काकुळतीन बऱ्यांतलो बरो पापा साहेब आमकां फावो करून दी. पवित्र सभेक वर्तें फुडारपण दिवचो एक आपुरबायचो गवळी आमकां देवाचे दयेन फावो जावं दी आनी ह्याय इराद्या खातीर तुमच्या दिसपट्ट्या मागण्यांत आनी मिसाच्या बलिदानान तुमी वांटो घेता आसतना आनी प्रमुख जावन तुमच्या कुटुंबाच्या मागण्यांत मागोवंक हांव तुमकां उलो दितां. परत तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. आमी समेस्तां उबे रावया. सांत आंतोनीचें नोवेन आमी आराम करया. सुरवेलें गीत आमी गावया. तर जायगी तुका आजापा अबले मारा सुकान बारा देव साताच्या नावान पडता कोडा पिडे बरे जाता दर्या सांकली तो फरमायता आंगल्यांक पांगल्यांक बेऱ्यांक पावता कितें सांडल्या दाखोवन दिता ल्हाना व्हडा भुजोन धाडटा. पान नंबर 16 नव्यानाचे मागणे सांगाता आमी भक्तीपणी म्हणया. हे वर्त्या संता सांत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोन सूख अनवरां देंवसार आनी सर तरांचे वासाची पिडा पयस सरता म्हूण उगडास कर. तुज्या मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा
उसांबळ दर्ये थंड जातात बंदिवानाचे संकले तुटून पडतात तोंटे उठून चलतात कुरडे पळयतात केपे आयकतात मने उलयतात भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा तुजे वरवीं आपाय ग्रास नपयस जातात आनी आमच्या सर गरजांत तूं पावताय सर पातयांनी तुजे दवर तुजे कुमक आमी मागता इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय आमेन केरेकट्टे सांत आंतोनीक मागणें हे केरेकट्ट्याच्या असऱ्या घरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुझ्या असऱ्या मारिफात तुझे मजत मागोन ह्या पुणशताक आयलेल्या सर भक्तिकांक तो पावताय तांचे मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय सबार जाती खातीर लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय देवान तुका दिल्या सबार देण्या पैकी असऱ्यांचे देणे विशेष ह्या असऱ्यांच्या सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्यांच्या गरजां पाव म्हण तुजे लागीं कालतेपणी मागता ज्यो गरजो ह्या पुंतळाक आमी हाडून आयल्या ज्या त्या सवां खातीर ज्या इराद्यां खातीर आमी मागोवंक हांगासर आसा त्यो गरजो ते इरादे ती त्या सवां आमी सांत आंतोनीच्या पांयांतळी दवरया कोणाच्यो गरजो आमकां कळीत आसात तांच्या पासून मागया कोणे आमच्या लागीं मागोवंक सांगलें आसा कोणाक आमच्या मागण्यांचो आदार गरज आसा तांची समेतांची प्रार्थना मागणी सांत आंतोनीच्या पांयांतळी दवरया ताचे विनवणेन देवाची व्हड कृत्यांत आनी आमच्या जिवितांत जावचें बरें करच्याक बिझनेस बरें जावंक आर्थीक रितीचे सगळे समस्ये पयस वचोंक ऑस्ट्रेलियांत जावची नर्सिंग प्रॅक्टिकल परीक्षा बऱ्या अंका सवें पास जावंक काम मेळोवंक काम परमनंट जावंक आंगा वयलो उलोवप आनी रोज उणी जावंक कान आयकूंक BP कंट्रोलार येवंक पांय दूख गांठी दूख गूण जावंक दुबयंत तशेंच युरोपांत बरें काम फावो जावंक किडनीचे समस्ये पयस वचोंक आमाल पियोंक नये सोन सोडूंक घर बांदूंक सादें जावंक हातीन धरलो वावर पयशांची कितेंच अडकळ नासतना तो पंथा पावोंक कोलेस्ट्रॉल थायरॉयड हार्ट ब्लॉक्स हे भलायकेचे सगळे समस्ये पयस वचोंक धाव्याच्या परीक्षेंत बरे अंक मेळोवंक बरें रिजल्ट येवंक फुडल्या वर्साक बरो कोर्स विंचून काडूंक निर्धार घेवंक साध्य जावंक कॅन्सर गूण जावंक सर्जरी यशस्वी जावंक भांगार सोडून हाडूंक आदार मेळोवंक भुरग्यांचें देणें फावो जावंक बऱ्या मालाक जागो विकून वचोंक विजा मेळोवंक रीण फारीक जावंक शुगर नॉर्मल येवंक कोंकणी गूण जावंक बरी सैरीक मेळोवंक काजार जावंक मौन करूंक एलर्जी गूण जावंक बरी भलायकी मेळोवंक इंटरव्यूवांत बरे अंक मेळोवंक आशिल्लें काम फावो जावंक बरो फुडार मेळोवंक भुरग्यांनी शिकपाचेर चड आनी चड गोमान दिवंक ज्या कामा खातीर एप्लाय केल्लें आसा तें काम मेळोवंक इस्रायल वचोंक साध्य जावंक दिल्ले पयशे पाठी मेळोवंक गायी गूण जावंक री एग्जाम बरोवंक आसा त्या एग्जामांत बरे अंक मेळोवंक
रेगांत 3.5 वर्सां काम करूंक अवकाश मेळोवंक पासपोर्ट एप्लाय करूंक गेल्लो आसा कितेंच समस्या नासता आसतना पासपोर्ट रिन्यू जावन हातांत मेळोवंक सांबाळ सोडोवंक सिगरेटी तावन पयस रावंक घराक आनी जाग्याक वचोंक वाट उक्ती जावंक पायल्स आनी शुगर बरें जावंक स्वंत बिझनसाक वाट मेळोवंक परगांवांत आसलेल्यांक रक्षण आनी कामांत भद्रते मेळोवंक कुटुंबांतल्या हर एकल्याक पिडेशिडेंतलें कश्टांवरांतलें आनी अवघडांतलें रक्षण मेळोवंक फुडारा दिशेन सारको निर्धार काडून घेवंक फ्लॅटाचें रजिस्ट्रेशन जावंक मानसीक पिडा गूण जावंक नेट परीक्षा क्लियर जावंक गॅस्ट्रीक गूण जावंक हेमरेज जाल्लें बरें जावंक ह्या गरजां खातीर आनी आमच्या जण एकल्याच्या गरजां खातीर आमी मागया सांत आंतोनीचो विनवणेचो आदार आमकां आनी समेस्तांक गरजेंत आसलेल्या हर एकल्याक फावो जावं दे म्हणून आशेवन मागून हें मागणें आमी फुडें व्हरया ह्यो आमच्यो सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयां तळीतून दवर तुज्या मोगाळ विनतेन काकुळदार देव ती मागणें स्विकार सुदे सर कश्टांतले विघ्नांतल्यान वारांतलें पिडेशिड्यांतलें आनी वायटांतलें आमकां तो निवारून दी अशें तुजे तान मेळिल्ले उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्या महिमा जावं दी आमेन सांत आंतोनिया पासत विनती कर ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पावजोवचे खातीर प्रार्थुया सर पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्र आनी अजापां करताय आमी तुजे कडेन परतून मागता तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीप ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसता सांबाळ्ळी तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देकी वरवीं सदां काळ तुका होगलाप दिवंक आनी वर्णूंक आमकां फावो कर पिडेस्तां खातीर आतां आमी मागया समयाच्या नवे आमचो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार समया दयेन आयक आमचे मागणे आनी म्हजी बोब तुजे मुखार पावोवन दी सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसूं प्रार्थुया सर्व पदवेदार आनी सासण देवा तुजी गुण करची सकत पिडेस कुडींनी वतून कश्टांच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल सर्व बंदपासांतलें तांकां सोडय मोतीची आनी कोडीची सर्व दूख तांचे तावन पयस कर तुज्या गणीत काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पादवाच्या भाग्यवंत आंतोनीच्या मसतीन कोडी आत्म्याची भलायकी लाभय ह्या पोनशेतांत तुज्या देवीक साहवासो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हणली दादोसकाय तांची जावं दी अशी शांती जोडली ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकोवणे आनी तेके प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेपण पासाची खरी भक्तिवादान जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचें भाग तांकां फावो कर क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन समी जेजू क्रिस्त तुमचे सवय रावो आनी तुमचें संरक्षण करो आमेन तुमचे भितर रावो आनी तुमकां सांबाळो आमेन तुमच्या मुखल्यांत रावो आनी तुमकां वाट व्हरो तुमच्या फाटल्यान रावो आनी तुमकां राखो तुमच्या वयर रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिव आमेन आनी सर्व पदवेदार बाप आनी पोत आनी पवित्रत्व तुमचे सदां काळ आशिर्वाद घालो आमेन आमी सेवंकवेच्या जेवणाचेर आशिर्वाद आमी मागया भोव मोगाळ बापा आयच्या दिसा पासून ह्या घडये पासून तुका आमी अर्गां दिता आमचो बापाय जावन आमचो पोसणार जावन सदां काळ तूं आमच्या गरजांक पावताय आमची आत्मीक भूक मात्र न्हय आमच्या पोटाची भूक तूं थांबयताय ह्या वेळा आयच्या दिसा दिसपरतो ग्रास जावन आमकां फावो जावचे ह्या जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल हे जेवण तयार करूंक जायते हात मेळ्ळ्यात प्रत्येक जावन जायत्या दानांनी आदार दिला तांच्या कुटुंबाचेर तांच्या वावराचेर तांच्या सर्व जाग्याचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या सर्व संगतीचेर तांच्या इराद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल हें जेवण आमी सेवंक येता आसतना तुज्या माया मोगान दिसान दीस वाडोवंक
आनी तुझ्या कृपे प्रमाणे चलोवंक आमकां आदार दी म्हूण मागता हांव. सांगात आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यान पडूं दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्पर देव ह्या जेवणाचेर आनी आमचेर आशिर्वाद घालून दी. सर्पदेवदार देव बाप आनी पुत आनी पवित्र आत्मा जेवणाचेर आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. सांतांतून बापा भगवर्त्या सांता, तुझे सरशीन आयल्या होडा मोगा, आजा पागारा मजदारा, जिणी तुझी देखी बरी आम्हा सर्वा. सांतांतो सांतांतो आजा पाचा सांता, माग सायबा आमचे पासो, जेजू लागी सदा. सांतांतो सांतांतो आजा पाचा सांता, माग सायबा आमचे पासो, जेजू लागी सदा. मोगाळ पुत्रा सोवे हांव कोळ मुरी आशिर्वाद देवा आमकां, जेजूच्या पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दे तुजे आशिर्वाद. भगत क्रिस्ताचे करवेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.